वर्साचो साद्या काळाचो 5वो आयतार समरामतांव आनी आयतार आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 5वो अध्याय 13 वळींतल्यान 16वी वळ. फकत 4 वळींचेर हांगासर जेजू एक 2 धाकटिल्यो ओपारी सांगून आमकां जायतो उजवाड आनी जायत्या वांजेलाची रूस दिता. जेजू कितें सांगता, तुमी पृथ्वीचें मीठच जर हाडणी जालें तर कित्यान ताका खर्सान दिवची, भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मोस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना. उपरांत जेजू उजवाडा विशयन उलयता. मीठा विशयन आमी उलया. मीठ म्हूण सांगल्यार आमच्या जिणेंत भोवस गरजेची वस्त. मीठ नासल्यार आमच्या जिणेच्या जेवणाक रूच ना. कित्याक मिठा मुखांत्र आमकां रूच मेळटा आनी हर एकाकी मीठ आमी उपयोग करता. कित्याक जर तर आमी थोड्यो वस्तू जोगोवन दवरूंक जाय, प्रत्येक जावन आमच्या गांवांत पावसाक आमी थोडे फावटी आंबे खळाक घालता, लिंबे खळाक घालता आनी तशेंच मीठ सारवून थोड्यो संगती आमी दवरता, त्यो पाड जायनाशें. कित्याक मिठांत एक सकत आसा, रूच दिवची मात्र न्ही, बगार नितळ करची आनी तशेंच एक वस्त जगोवन उरोवची. ती एक आपुरबायेची सकत मिठाक आसा. आनी जेजू आमकां सांगता, तुमी जावन आसात पृथ्वीचें मीठ. म्हूण सांगल्यार कितें, एक आमी जेजूचे आपोस्तल, जेजूचे पटलावदारी, जेजूचे शिस जावन आमी कितें करूंक जाय, आमी हेरांच्या जिणेंत रूच हाडूंक जाय. म्हळ्यार हेरांच्या जिणेंत संतोश, हेरांच्या जिणेंत मोग, हेरांच्या जिणेंत बरेपण, समाधान, सवस्काय हाडचें तसलें प्रयत्न आमी करूंक जाय. तेंच जेजून आमकां तें दाखोवन दिलां आपल्या वावरा मुखांत्र, अपोस्तोलीक वावरा मुखांत्र. जेजू कितें करतालो, हर एका दिसा उठोन मागणें करतालो आनी लोकां संगी बोरसातालो आनी तशेंच लोकांच्या जिणेंत बरेपण हाडटालो. तांची कश्ट, दूख निवारण तांकां खाण जेवण दिवन तांचे कश्ट आशिल्ले ते उणें करन, तांच्या जिवितांत अजापां करन तांचे आशिल्ले सर्व पिडा ताणें गूण केली आनी बरेपण हाडलें. म्हणटच आमी जाणाव जेजूचें मिसांव जावन आशिल्लें तें रूच दिवचें. दुसरें, जेजूच्या जिविता मुखांत्र ताणें कितें केलें, फारिसेव, सादुसेव आनी तशेंच प्रधान याजकाच्या विशयंत जेजू उलोवन तांच्या जिवितांत आशिल्लें तें खापटपण ताणें भायर घालें. म्हणटच जेजू जावन आशिल्लो मिठाच्या त्या प्रभावान जेजून तांचे ते आशिल्ली गलिजाई भायर घाली. हिपोक्रिट्स म्हणटलो जेजू तांकां, म्हळ्यार खापाटी मनीस, तें खापटपण ताणें भायर घालें. म्हणटच मीठ म्हळ्यार हर एका रितीन बरेपण हाडूंक प्रयत्न करची ती वस्त. तिसरें, आशिल्लें तें बऱ्या तरान जोगोवन दवरचें. मीठ आमच्या तें आशिल्ल्यो थोड्यो वस्तू बऱ्या तरान पाड जायनाशें जोगोवन दवरच्यो तसल्यो. जेजू ह्या संवसाराक आयलो कित्याक, पवित्र पुस्तकाच्या विशयंत उलोवंक पवित्र प्रोफेतांनी, मोइजेन देवान दिल्ले ते 10 उपादेश आनी तशेंच आशिल्ली ती जाणवाई जोगोवन दवरचे खातीर आपणाच्या उलोवण्या मुखांत्र, आपणाच्या प्रसंगा मुखांत्र, आपणाच्या जाणवाया मुखांत्र ताणें इशारो दिलो आपल्या शिसांक, जें कितें हांवें सांगलां तें प्रोफेता विरोधी न्ही, मोइजे विरोधी न्ही, देवान दिल्ल्या उपादेशां विरोधी न्ही, पूण हांव तें नाश करूंक येवना, तें जोगोवन दवरूंक आयलां. आनी जें कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें हर एकी कार्यगत जावंक जाय आनी हेंच जावन आसा म्हजें मिसांव म्हणून. तर आमी पळयता मिठाचे 3 भोवूस आपुरबायेची कॅरेक्टरिस्टिक्स म्हणटा, स्वभाव. मिठाचे स्वभाव, एक रूच दिवचो स्वभाव आनी एक दुसरो नितळायेचो स्वभाव, तिसरो जगोवन दवरचो स्वभाव. आनी उपरांत जेजू कितें म्हणटा त्या वांजेलांत, तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या थाळयेर बांदलां तें शेखर लिपोवन उराना,
कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना, बगार घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायशें दिवटोवण्याचेर दवरता. हें जावन आसा मिसांव खरी एका क्रिस्तांवाचें. आमकां सोमेस्तांक हें एक आपुरबायेचें मिसांव मेळ्ळां. कसलें हें मिसांव? हेरांच्या जिणयेंत उजवाड हाडचें तसलें मिसांव. आजकाल आमी पळयता आमचें तें एका तराचें भें आसा. आमी उजवाड हाडूंक, आमकां उजवाड हाडूंक जाय, पूण आमी भियेता. लोकांक भियेता, कुटुंबाच्या सांद्यांक भियेता, आनी अशें आमचें तें आसुल्लो उजवाड आमी वांटून दिना. पण जेजून जायत्यो ओपारी सांगल्यो. जेजून शिसांक कित्याक सांगलें हें? हांवें सांगिल्ल्यो ओपारी तुमी विस्तार तरान विवरून तुमी लोकांक ताची शिकोवण दिवंक जाय आनी तांच्या जिणयेंत उजवाड फांकोवंक जाय. जेजून केल्लें तें मिसांव. जेजून कितें सांगलें? हांव जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड, जुवांवच्या 8व्या अध्यायांत 12व्या वळेंत. आनी तशेंच सांत पाऊल कितें सांगता गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत? हांव गालांक बरयल्ल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 20वी वळ, हांव जियेतां, हांव न्हय, क्रिस्त म्हजें थंय जियेता. म्हळ्यार क्रिस्त जावन आसलो संवसाराचो उजवाड, तशें क्रिस्ता बरी जियोवंक आमी प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन आमच्या काळजांत आसुल्लो तो उजवाड, पयलीं आमच्या काळजांत उजवाड आसूंक जाय, आनी हो उजवाड आमी हेरांक वांटून दिवचें प्रयत्न करूंक जाय. केदाळे सता नितीन, न्याय नितीन चलोवंक प्रयत्न करचें. खंयसर समाधान ना थंयसर समाधान हाडूंक प्रयत्न करचें. खंयसर झगडें, मोसोर, जिद्द आसा थंयसर आमी मोगाचें बी वमचें, बोगसाण्याच्या स्पिरितान जियोवचें, उदारपणाच्या स्पिरितान जियोवचें. थोडे फावटी आमी जाणाव थोड्या मनशांक आमी आशेनाव, कित्याक ते कठीणायचे मनीस, पूण आमच्या काळजांत आमी तसल्या मनशां खातीर मागोवंक जाय. म्हणटच म्हज्या मागण्या मुखांतर हांव जेजूचो उजवाड हेरांक दिवंक प्रयत्न करता. तर म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या वांजेलाच्या ह्या 2 विशयांचेर आमी नियाळ करता आसतना आमकां सोमेस्तांक जेजून दिल्लें तें आपोवणें. तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड, तुमी जावन आसात पृथ्वीचें मीठ म्हूण सांगल्यार आमी जेजू बरी जियोवन जेजूचीच ती शिकोवण आमच्या जिणयेंत आमी वाचून नियाळ करून जिरोवन जेजूचें जिवीत आमी ह्या संवसारांत जियोवन हेरांच्या जिवितांत रूस हाडूंक आनी तशेंच उजवाड हाडूंक आमी प्रयत्न करचें. ह्या कृपे खातीर आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.